देव बरें दीस दिवं तुमकां गोंयकारांनो. हांव तुमचो सलमान खान. आयज म्हापशें नितळ अभियानचो 5वो फेज चालू आसा आनी खरें तर जेन्ना आमी हें सुरू केल्लें आमी एक्सपेक्ट करूंक नासलें की इतकी प्रॉब्लेम आसतली म्हणून. सगळे वॉर्डाचे जे आमचे गटर आशिल्ले ते ऑलमोस्ट 90% ब्लॉक आशिल्ले. तेतून माती केन्नाच काडूंक नाशिल्ली. आतां फॉर एग्जाम्पल आतां हो जो स्ट्रेच आसा 3 मिटराचो हो स्ट्रेच जे आसा दाखयता तुमकां. हो 3 मिटराचो स्ट्रेच आसा तेजेसून 4 मिटर माती भायर सरलेली आसा. आतां प्रश्न हे आसा की आमची सिवीक बॉडी जी आसा ती नेमकें कितें करता आनी की म्हापशें फुडें सुद्दां आमी अशेंच घेवन फुडें सरतले. हेजी 2 कारणां आसा. एक, आमी जे लोक निवडून दिता ते लायकीचे ना की हे जे इश्यूज आसा तेंचो लक्ष आसूंक जाय, पण तेंचो तो लक्ष दुसऱ्याच कामाचेर आसा. ते आसा आपली जे पर्सनल बेनिफिट्स आनी गेन्स आसा तेच करपाक जाता. तर आमी ह्या फावटी कितें तरी आमच्या म्हापशे खातीर बरें करचें पडटलें. म्हापशे फुडें व्हरपा खातीर आमकां बरे लोक निवडून दिवचे पडटले, जे फक्त पयशे आनी सोरो आनी दुसरे वस्तू दिता आनी सत्तेर येता तांकां सत्ते भायर करपाचें काम ते आमचे म्हापशेची जनता करून दाखयतली. म्हाका विश्वास आसा म्हापशेच्या जनताचेर की म्हापशे जे आमी भोगतात, जे म्हापशे इतलो फाटी गेल्लो आसा तो पुर्तुगेज काळान सुद्दां बरो आशिल्लो ना की आतां. ही एक गजाल आमकां सामकी म्हणजे एक आमकां लज येवंक जाय असली गजाल आसा ही. आनी हेजेर आमकां फुडें जे आसा म्हापशेची आमी कशें फ्युचर फुडें घेवन सरूंक जाय तेजेर काम करचें पडटलें. दुसरी गजाल, ही जी ड्रेन आसा ते 2 वस्तू खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. एक आसा जेन्ना पावस पडटा जोराचो आनी जे उदक आसा ते व्हरून दर्याक कसो पावोंक जाय ते हे ड्रेन्स आसा न्हू कामाक येता. पूण हे ड्रेनान जेन्ना उदक शिरकाता उरता आनी तेजी भितर इन्फेक्शियस डिजीज जाता, बॅक्टेरिया, पॅथोजन्स आनी बाकीचे जे हे जे बॅक्टेरिया आसा ते भितर तांकां रावपाक जागो मेळटा कित्याक ते ड्रेन जायना म्हणून. आनी तेका लागून जे आसा ते आमचे आरोग्याक धोकादायक आसा. तेका लागून आमचे जे ड्रेन्स आसा ते परफेक्ट जावंक जाय. आयज आमी जे आसा आमचो एक न्यू कॅम्पेन लॉन्च करता जेतून आमचे लोकां वांगडा जे संपर्क जातले आनी तेंचे जे प्रॉब्लम्स आसा ते आमी जाणून घेतले. आनी ते कॅम्पेन जे आसा माय वॉर्ड माय प्रॉब्लेम. तेतून आमी स्पेशली आमच्या वॉर्डाचे जे लोक आसा तेंचे कडल्यान विचारून घेतले की तुमचे प्रॉब्लेम कितें आसा, तुमकां कितें त्रास जाता, तुमकां नेमके कितें प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. ऑन डे टू डे बेसीस आमी ते मॉनिटर करतले आनी तेंचे जे प्रॉब्लम्स आहा तेका सुटावो हाडून दितले. माय वॉर्ड माय प्रॉब्लेम इज अ मॉडल वॉर्ड. म्हणजे हो आमचो जो वॉर्ड आसा एक मॉडल वॉर्ड जातलो जेतून ड्रेनेजीस बरी आसतली, जेतून रस्ते पॉटहोल फ्री आसतले, जेतून इलेक्ट्रिसिटी 24 तास आसतली, जेतून लोकांक वखदांची कशीच कमी नासतली, हेल्थ फॅसिलिटी आनी मेडिकल हे जे आसा एड आसा तांकां ती मेळटली. असलो हो वॉर्ड आमी करपाक सोदता. ना की असलो वॉर्ड की जे चलयतात आनी जे आसात लोक तेंचे मदीं कांय संपर्कूच ना तसलो वॉर्ड आमी करूंक सोदिना. हेजे फुडें म्हापशेक आमी ग्लोबल स्टँडर्डचेर व्हरपाची तयारी करता आनी तो आमचो काँग्रेस पक्ष करतलो आनी तेका फुडें तो घेवन सरतलो. आनी म्हापशें जें आसा ग्लोबल सिटी करूनच दाखयतले हो आमचो लक्ष्य आसा.